आम्ही अंजुना कायसुवा पेट्रोल पंपा कडेन आहा आनी तुमी पळोवंक शकता हांगासर अंजुना वागातोर जावं कायसुवा जावं अंजुना हे आसगांव पासून आमी पयले जे ओणके आसा जे लोकलांक त्रास जाता इवन जे ट्युरिस्ट आहा पळय ते एका त्रास जाता जेन्ना कट मारता सायडीक पळय जेन्ना एक्सिडंट जावंक शकता. हांवें पयले हालींच 2 दीस पयले हांगासर बाक्का जे कॅफे आहा पळय थंय एक्सिडंट जाल्लो आनी कोणा पांय मोडलेलो काय कितें तरी जाल्लें. सो अशें जावंक उपना की कारण की ट्युरिस्टूय हांगार आसा जे लोकलूय आसा जे तांकां यो वच करतना एक्सिडंट जाता आनी खंय तरी हे डेंजर जाला. आमी परत सांगता की बाबा हे ओणके खंय तरी तुमी बंद करपाक जाय कित्याक कारण की पावसाचो टायम आहा आनी तुमी त्या ओणक्यांनी जे उदीक भरता तितून खंय तरी लोकांक कळना आनी थंयसून ते लोक वयता पळय तेन्ना एक्सिडंट जाता हितून खंय तरी लोकांकूय त्रास आहा. आनी जे फाल्यां हांव म्हणटा की एक्सिडंट जावन कोण मेलो जाल्यार कोण जबाबदार हेचो PWD जबाबदार काय गव्हर्मेंट जबाबदार हे तेंच्यांनी पयलें सांगचें पडटलें. आनी अशें की तुमी पळोवंक शकता वयता थंय ओणके आसा. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन आनी जे PWD कडेन आहा पळय तेंच्यांनी बेगीन भरचें ना जाल्यार खंय तरी आमकां खंय तरी येवन थंय भरचें पडटलें. जायना पासून जाल्यार आमी भरपाक रेडी आहा तें सांगचें तेंच्यांनी. खड्डे भरात जीव वाचयात या मातळ्या खाली आमी सगळे एकठांय जाल्ले आसा. जो तो चीफ मिनिस्टर सांगतालो की आमकां खड्डे तुमी आपल्याक शिकोव नाका विकास कसो करपाचो. एकूय खड्डो दिसचो ना पूण हे खड्ड्यार खड्डे पडलेले आसा हे CMान पळोवचे. आनी दुसरो PWD मिनिस्टर जो आमचो आसा दिगंबर बाब तो तेणें एक हें धरलेली सेल्फी दवरलेली खड्डे मारून त्या टायमार आनी आयज पळोवंक गेल्यार तोच PWD मिनिस्टर जावन आसा. आयज खरें म्हटल्यार गरज आसा सेल्फी मारून ताका दिवपाची आनी ताबडतोब तेणें खड्डे बुजोवपाचे. आमी ह्या खड्ड्या खातीर 112 फोन मारलो आनी कंप्लेंट रजिस्टर केल्या. रितसर कंप्लेंट आयज पुलीस फुड्यान दिसता तुमकां. त्या पुलिसी येवन तांकां सांगलां आमी हे जाता तितले बेगिना खड्डे करात भरून काडात ना जाल्यार आमकां आतां चवथीचे श्रावण म्हयनो मागीर क्रिसमसा हितून लोक हितून पेट्रोल भरूंक येता केन्नाय पडोन मरो शकता. ह्याची दखल घेवपा खातीर आमी आयज सगळे काँग्रेसवाले सगळे एकठांय जाल्ले आसा आनी ह्या खातीर हांव परत एकदां शिटकावणी दिता जर तर तुमचे कडेन भरपाक जायना जाल्यार आमकां सांगचें आमी आमच्या सगळ्या खर्चांनी हें करून दाखयतले. तुमचे कडेन ना जाल्यार कट्टी घेवन बसात आनी मागात पयशे आनी तें काम करून घेयात. कारण चवथ लागीं पावल्ली आहा. आमचो आयज सगळीं सण साजरो करपाचे आसा आनी हे सगळे कडेन खड्डे फाटल्या दिसांनी आसगांवां जाले आतां अंजुना पडलेलो आसा. आनी एकनाथ खंय रे तुजो तो तूं सांगतालो तो सोनारखेड थंयतरूय पडलेले आसा. हे आयज प्रत्येक दिसांनी आमकां खड्डे हे दिसता. त्या खातीर न्हिदलेली आमची बाई जी आसा MLA तिका जागी करपाची आहा. ती कुंभकर्णाची न्हीद तेणें घेतलेली आसा. आतां जागे जायात आनी हे खड्डे बुजयात. आयज आमी शिवोले काँग्रेस ब्लॉक अंजुना आनी वागातोर वाठारान आयिल्ले आसा आनी आमच्या काँग्रेस पार्टीचो हो एक प्रोग्राम गोंयभर चालू आसा. तो म्हळ्यार खड्डे जे सगळी कडेन रस्त्याचे खड्डे पडिल्ले आसा ते हायलायट करप आनी तांकां श्रद्धांजली दिवप म्हणून आयज आमी हांगा सगळे जमिल्ले आसा. हांगा पयलीं म्हळ्यार 2 मुद्दे आसा. एक म्हळ्यार शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो वागातोर आनी अंजुना हो सगळ्यांक फेमस ट्युरिस्ट स्पॉट आनी सगळ्यांक चड रेवन्यू म्हाका दिसता तो ह्याच वाठारांतल्यान आमच्या गोंयच्या सरकाराक जाता. अंजुना आनी वागातोर म्हळ्यार एक वर्ल्ड ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आनी ह्याच जाग्यार आमकां रस्त्याची म्हणटा ती चाळण जाल्ली पळोवपाक मेळटा. हांव मागता आमच्या सरकाराक PWD मिनिस्टराक आनी CMाक की हांगा लक्ष घालचें आनी हे रस्ते जे सगळे कडेन खड्डे पडिल्ले आसा ते बेगींतल्या बेगीन ताणें रिपेर करचे. दुसरी गजाल आसा की हांगाचे खुबशे लोकल ट्युरिस्ट लोकल जे लोक काम करतात टॅक्सीवाले जावं आमच्या स्कुलाचे भुरगे ह्या रोडांतल्यानूच फुडें वयता. सो हांगा तांकां खुबशे आमकां त्रास जाता ते पळोवपाक मेळटा. रोखडोच आतां चवथीचो आमचो उत्सव येवपाचो आसा की हांगा जे रस्ते जे खड्डे पडिल्ले आसा ते बेगींतल्या बेगीन पुरोवचे आनी आमच्या लोकांक रिलीफ मेळचो. देव बरें करूं. हांव रोशन सोडणकर. आयज आमी हांगर हे अंजुना कायसुवा गांवान एक सुंदरशें गांव आमचो हो हे गांवान येयल्ले आसा. वायट दिसता आमी म्हणटा हो सुंदरसो गांव म्हणून आमचो आसाच सुंदरसो गांव पूण हेचे जे रस्ते आसा ते सगळे पिड्ड्यार जाल्ले आसा. अंजुना कायसुवा गांव हो जग प्रसिद्ध आसा ट्युरिजमाक ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन म्हणून. लोक हांगर इंडियाचेच न्हू बट भायले सुद्दां लोक येता. मात येवन हांगर कितें पळयता हे रस्ते खड्ड्यार पडले रस्ते
तांकां इतको त्रास जाता हांगर येवपाक. कितें इम्प्रेशन पडटा. फर्स्ट इम्प्रेशन इज द लास्ट इम्प्रेशन म्हणटा आमी. येना फुडें हे रस्ते पळोवन कितें वयता आमचें इम्प्रेशन भायल्या जगाक प्लस आमच्या आख्खे इंडियेक. हे जावंक फावना. हे जे सब स्टँडर्ड काम जाता हे कित्याक जाता हे स्थायीक आमदारान लक्ष दिवचें हांगर. आनीक 2 म्हयन्यांनी सिजन स्टार्ट जातलो तेन्ना हांगा लोक येतले कितके जातले आनी हांगर हे खड्डे पळोवन कशें कितें इम्प्रेशन पडटलें आमचें वायट इम्प्रेशन. हे अशें जावंक फावना. हे जेन्ना काम जाता हे जेन्ना स्थायीक आमदारान हांगा लक्ष दिवचें ही आमची मागणी आसा. तशेंच आतां फुडल्या म्हयन्यान चवथ येतलो. चवथ येयली असल्या रस्त्याचेर आमचे कशें जातले. हे स्थायीक आमदारान लक्ष दिवचें आनी जेन्ना ही कामां जाता तेन्ना हांगर उबे रावन ही कामां सारकी करून घेवची. कित्याक हे सब स्टँडर्ड हे आमचे पयशे गोंयकाराचे पयशे. हे तुमकां जाय तेन्ना रातोरात हांगा रस्ते करता तुमी. तुमकां जाय ते रस्ते करतात. त्या रस्त्यांक अशे खड्डे पडना. ते रस्ते अशे व्हांवून वचना. हे हांगरचेच कित्याक वयता. म्हणजे तुमकां खबर आहा कशी कामां करपाची कशें करपाक. तुमकां जाय ते रस्ते आनी हांगर हे लोकांक त्रास जाता. गोंयकारांक त्रास जाता. हो त्रास जावपाचो मागता स्थायीक आमदारान आनी जी ऑर्गनायझेशन एजन्सी आसा जे करता हे तेंच्यांनी हांगा लक्ष दिवचें आनी बेगीनचे बेगीन हे रस्ते सारके करचे. थँक्यू. खड्डे भरा, जीव वाचवा. खड्डे भरा, जीव वाचवा. खड्डे भरा, जीव वाचवा. स्टार्ट करता. आयज आमी हांगा शिवोली काँग्रेस ब्लॉक आयज आमी सगळ्यां हांगा एकत्र जाला अंजुना पेट्रोल पंप. आमच्या बरोबर आसा हांगा राजन घाटेजी जे सेवा दलाचे चेअरमॅन आसा. तशेंच आमच्या बरोबर युथाचे इन्चार्ज आमकां लाभलेले आहात दिल्लीसून जय सर. बरोबर आमच्या आसा हांगा चंदन मांजरेकर, रोशन चोडणकर, कपिल कोरगांवकर आनी एकनाथ गोवेकर. आयज आमची ही मोहीम चालू जाल्ली आसा. खड्डे भरात जीव वाचयात. आख्ख्या गोंयाभर हे काँग्रेस पक्षान ही मोहीम चालू केल्ली आसा. त्या मोहिमेच्या अंतर्गत आयज आमी ही हांगा पेट्रोल पंपा कडेन येयली. फाटल्या दिसांनी आमी आसगांव रोडाचे अशेंच हे दाखयल्ले खड्डे दाखयल्ले. त्याच्या नंतर काम थंय सुरू जालें. आतां हांव मागता सरकारा कडेन आनी MLA कडेन लक्ष दिवपाचो गरज आसा. मुख्यमंत्र्यान आमच्या सांगलेलें की गोंयान एकूय खड्डो दिसचो ना. ताका 2 वर्सां जायत येयली. हांव तांकां हे दाखोवपाक येयल्या आनीक तुमकां पिक्चर आसा आमचे कडेन दाखयता तितले तुमी मातशे भरून घेवचे. चवथीचे दीस आसा. आयज आमी आतां हे हेका मुख्यमंत्र्याक आनी आमच्या MLAक आनी लोकांक जे कोण आहा पळय आमचो मिनिस्टर तेंचें काम आसा तांकां दाखोवन दिता. आयज आमी हांगा श्रद्धांजली दिता. खड्डे तुमी भरा म्हणून सगळ्यांनी. जीव वाचया. खड्डे भरा जीव वाचयात. खड्डे भरा जीव वाचवा. खड्डे भरा जीव वाचयात. जय हिंद जय गोवा. पळय हांगासर जे वणके आहा पळय आमी कंप्लेंट केले आनी हांगासर जे वणके आहा पळय हांगासर फाल्यां ट्युरिस्ट जावं जे आमचे लोकल आहा पळय ते मोर पडून मेले काय तुमी येता हांगासर. सो तुमचें काम आहा की तुमी हे केस रजिस्टर करपाची. कित्याक तुमी तुमच्या ऑथॉरिटी आयज सरकार हे खड्डेच भरिना. तर खड्डे भरपाचें काम खड्ड्याचें आनी आयज चवथ लागीं पावल्या. चवथीच्या दिसांनी कितें जाता ते नियम ना. लोक कडेन सगळे आपल्या चवथीच्या हेचेर आसता सगळे पूण मायंड तेंचे आनी खड्डे पळोवपाचे. आनी समज गाडी स्लीप जाल्यार पडलो आनी मेलो जाल्यार कोण जबाबदार येतो. सरकार म्हणटा भिवू नाका भिवू नाका भिवू नाका. ही भिवपाची आमकां भिवपाची गरज आहा ह्या खड्ड्यांक. ताबडतोब तुम्ही ते रजिस्टर करा आणि हे झाडात. कारण हो सगळो व्हिडिओ आम्ही कितें हे करता ते झाडात तांकां जाता ते बेगीन हे सगळे खड्डे फक्त वच न्ही सोनार चेडू पडलेलो आसा आनी खंय आमचो गांवूय आसा. म्हणजे दोळे उगडे करून पळयात PWD निश्चय बसलो आसा. तुम्ही फोटो काढून लेटर करून ॲक्च्युली धाडपाक जाय. फोटो काढून तुम्ही लेटर ट्रॅफिक सेलान डिपार्टमेंटाक धाडपाक जाय. त्रास तुमकांच जाता. लोक सांगा तिका उठयात मातशी आनी तिका मातशें काम तिका गाडी घेवन भोंवून सांगा सगळे कडेन खंय पडटे पडले ते तरी काम करता. ते व्हडले गाडयेन भोंवत्या पेक्षा स्कुटरीन भोंवा नाल्यार सायकलीन भोंवा आनी करा काम ते. आनी आसा गांवय ते वणके पडल्या. पेट्रोल घालपाक तेन्ना बरोबर आमचे मुर्ती हाडटा पळय तेन्ना मास्क पासून तेणे तेन्ना तुमकां खबर आसतली. आनी अशा व्हड्यांनी जेन्ना गाडी पडटा तेन्ना 100% ती गाडी हाडटली. चवथीच्या दिसांनी आमी मारना पोरी विशय घेतलेलो तेकाच लागून. चवथीच्या दिसांनी तरी हेंच्यांनी करपाक जाय न्हू. आतां 4 म्हयने अर्बन करया म्हणटा ते. ट्युरिजम सारको बेस्ट म्हणटा शिवोली अशी तशी पूण रोड करपाक कोण येना.
आमी केले म्हणटा रोड जे कितें केलां पळय ते दाखयता पूण करूंक ना पळय ते कोण दाखयनात ते करूंक ना ते नजरे काडून दिवपाचें हें आमचें ऑपोजिशनाचें काम आनी आयज आमी ते येयल्ले आसा आनी ती कंप्लेन आमी तुमचे कडेन केल्ली आसा हे प्रत्येक अंजुनकारांचो आणि प्रत्येक मनशाचो आमी टॅक्स पेयर जावन आसा टॅक्स पेयरांचो पयसो सारको सांबाळात आनी वापरात म्हणून सांगात तुमची बायल भुरगीं आसतली तुमच्या बायल भुरग्यांक हेवटेन वचोंक जाय येवंक जाय हो विचार करात प्रत्येकान आपले ड्युटी करपाची गरज जावन आसा ताबडतोब हे जर बरी ना जाल्यार फुडें घेता कितें तरी घेवचे आमी निर्णय घेतलेत आमी आनी त्या खातीर सांगता इतलेंच सरकाराक तुमी जाता तितले बेगिना हें करात आनी खड्डे बुजोवन काडात दोन दीस उपरांत आमी